बरवसो आमकां निराशी करिना. क्रिस्त थंय मोगाच्या बाबा भयणीनो, सालोरेसाच्या भक्तिकानो, आमी खंय म्हणी आयकोना सोंग पुरो. आमचे थरावड व्यक्तित्वां डिफरंट पर्सनालिटीज आसतात. तांतले एक रूप अशें आसता. मनीस 3 तरांचे आसूंक पुरो. खंय थोडे अंडरटेकर्स बरी आसतात गे. अंडरटेकर्स म्हळ्यार मोर्न वावोवचें न्ही म्हण न्ही, पेट एका तरान चिंतपांत रितींत जिणयेन जालें, म्हजें जालें म्हूण चिंतचें. अंडरटेकर्स तांकां दोनूच वस्तू दिसच्यो खंय. सकल हाडां दिसची, वयर मोडां दिसची, दुसरें कांय दिसना. वयर मोडां, सकल हाडां, दुसरें कांय दिसना. अंडरटेकर्स जिणी बोर एका तरान आमचें जालें, आमकां कांय ना म्हणल्या तरान एक पेट वावून दवरची. प्रोफेशनल अंडरटेकर्स मरना उपरांत पेट देंवन मागीर जालें. हे कांय ना, जिणी बोर पेट वावून तासचें, पोटांत तासचें, नेगेटीव एक नकारात्मक रुपार तासचें. मुख्य कारण काय म्हळ्यार तांचे लागीं बरवसो ना, नो होप. एकली म्हणटाय, म्हजो घोव गडीबिडी, म्हजीं भुरगीं घडामडी, म्हजी सासूमाय व्हडली चावाडी, मागीर म्हजो मांव आसा पळय तो व्हडलो कुडी, मागीर आमच्या शेजारची बोर अन्नाडी. हयल्या एका गांवांत हयल्या एका घरान हांव एक घेवन कशें सांबाळटली गी, कशें पडली गी, कांय बरेंपण जावच्या बरी ना. तशें म्हळ्यार सक्कळी मनशां पाड अशें अर्थ न्ही. म्हज्या चिंतपांत सक्कळी पाड जातात. कांय एक बरेंपणूच ना, बरेंपण जावंकूच जायना म्हणलें एक तल एक मायंड सेट, एक मोतीची एक रीत. अंडरटेकर्स. मागीर थोडे केअरटेकर्स म्हण आसा. ती केअरटेकर्स आयचें जाल्यार जालें, व्हडलो कांय फाल्यांचें कांय चिंतचें म्हणना, फाल्यां कांय जाता म्हण, कांय बरें जाता म्हण कांय चिंतचें म्हणना. केअरटेकर्स आयचें आज, आज मेळ्ळ्यार पिझ्झा, फाल्यां सकाळीं उठल्यार पेज, उठना जाल्यार पेट, दुसरें कांय येना. हे आनी एक केअरटेकर्स. काल जाल्यार आसलें इल्लें सुदारसून व्हरचें, फाल्यां व्हडलें कांय बरेंपण जाता म्हण म्हाका कांय भरवसो ना. ही आनी एक रीत. मागीर थोडी रिस्क टेकर्स म्हण आसता. ती रिस्क टेकर्स जिणयेंत पंतावान घेवची. तांकां उदक दिसता दर्यो पूण उजवाड दिसता. तांकां लाराची गाज आयकता पूण ताच्या उपरांत बरवशाची एक बुरूज दिसता. तांकां हांगासर सगळें कितें एक घुसपळशें दिसता पूण मुखार पळयतना सगळें शेवटाक पावुल्लें, एका हंताक पावुल्ल्या थंय एक शेवट तांकां दिसता. ही रिस्क टेकर्स. ती रिस्क टेकर्स कित्याक म्हळ्यार तांचे लागीं भरवसो आसा. कितें बरी जाता म्हणलें एक सकारात्मक चिंतप आसा. फाल्यां तोय बरो जायत, वय बरो जायत, म्हजे कुटामी बरें जायत, आमी बरें जावंक पुरो, आनी कितें तरी जाता. देव कितें तरी बरेंपण म्हाका हाडटा, म्हज्या कुटुंबाक हाडटा, म्हज्या भवारी हाडटा आनी हाडयता आनी घडयता म्हणलें तें एक मायंड सेट आसा बळें. तल एक चिंतप आसा बळें. तल एक पातयेणी आसा बळें. तल एक बरवशाची दिश्ट आसा बळें. ती आमच्या जिणयेक घटाय दिता. ती आमच्या जिणयेक नवेपण दिता. तांकां रेवेंत संवसार पळयतले म्हणयत. काल एक रेव, एक कण रेवेंत सगळो संवसार तांकां दिसता. एका कट्टेंत मळब पळयतले. कट्टेंत इल्लें उदक आहल्यार पुरो, सगळें मळब तातूंत प्रतिफलीत जाता, रिफ्लेक्ट जाता. तांकां कट्टी केदी व्हड ल्हान आसूंक पुरो, तांतलें उदक इल्लेशें आसूंक पुरो, त्या इल्लेशा उदकांत सगळें मळब मात्र न्ही, तांतलें सगळीं नखेत्रां, चंद्र आनी कितें कितें सगळें सोबाय आसा ती सगळी एक ल्हान कट्टेंत ल्हानशा इल्लेशा उदकांत तांकां पळोवच्या तली एक तांक, तली एक सकारात्मक एक दिश्ट दिसता वो तें तांचो बरवसो जाता.
तांच्या जिणेक खंयच्याय पंथावान स्विकार करूंक साध्य जाता. खंयच्याय एक जिणयेंत मुखार वचूंक तांकां धैर्य मेळटा आनी बरो फुडार जोडच्या दिशेनी तांकां तें आदाराचें जाता, पुराक जाता. आमी इतली व्हडा संख्यान हांगासर ह्या बसिलिकाक, ह्या मायनर बसिलिकाक, ह्या फूल शेताक आयली हांव. वर्सां येता हांव वाचोंक पुरो उमेदीन आमी आयली हांव. थोड्या महिलांक सोलोन आयिल्लीं आसतात. हांवें थंय जानभोगी आयकल्ले आसात. हांगासर एक भक्तीन एक मीस, मागीर सगळें आपणाकच एक संपूर्ण तरान एक फ्रेश जावन नितळ केल्ल्या बरी एक कुमसार सुटावे. काळ लेस काळ म्हणटात एका तरान. स्लीवलेस आसोंक पुरो, नेकलेस आसोंक पुरो, नीलेस पॅन्टाच्या दोंपरांगडे कुडकेत्ता आसनात, नीलेस आसोंक पुरो, वायरलेस आसोंक पुरो, सगळें लेस आसोंक पुरो. पूण ते म्हणी वडना, ती संवसाराची बदलली रीत आसोंक पुरो. पूण सामाजीक आनी मनशा विश्लेशका प्रमाणे विरांकूळ आनी नकारात्मक रितीन तीन संगती लेस जाल्यात खंय. पयल्या सुवातेर सगळे आसल्यार मनीस होपलेस जाला खंय, बरवसो नातुल्लो जाला खंय. बरवसो नातुल्ली जाल्यात जिणयेन कितें तरी बरेंपण जाता म्हणून चिंतिनातुल्ल्या एका संदर्भांत तळ्या एका नेगेटीव चिंतपाची आनी दिश्टीची आनी दिश्टाव्याची जाल्यांत म्हणून मनशा एनालिस्ट वा विश्लेशकांनी सांगलेलें आसा. आनी होपलेस जाल्ल्या कुडले तितल्यार रावना. आनी दोन संगती जातात खंय, एक हेल्थलेस आनी एक हॅपिनेसलेस. ह्या चित्री होपलेस बरवसो ना जाल्यार तसल्या मनशाची भलायकी बरी आसना. तसल्या मनशाची भलायकी उणी जाता. आनी तसलो मनीस वेगळी PhD जाता. PhD आमकां कळीत आसोंक पुरो. प्रेशर, हार्ट, डायबिटीस बरवसो उणो आसा जाल्यार तल्या मनशाक PhD वेगळी जाता. प्रेशर, हार्ट आनी डायबिटीस आनी खंयचेय पुरो. मागीर पिल्स, हॉस्पिटल आनी डायट तें चड गरजेचें जाता. आनी तितलें मात्र न्ही, बरवसो कोणा लागीं उणो आसा पळया, होपलेस कोण जाल्यांत, ह्या उण्या बरवशाची जाल्यांत ती हॅपिनेसलेस, तांच्या लागीं संतोश आसना. तोंडार एका तराची काळबण, एका तराची मोडां, एका तराचें एक कुरवल्लें, एक भरवल्लें, एका तराचें पिडेस्त जाल्लें, एका तराचें पुरासणान थकल्लें एक मुखामळो, तांचें व्यक्तित्व, तांचें जिवीत, तांचें उलोवणें, तातूंत खंयचेंय सार नातल्लें, घटाय नातल्लें जाता. बरवसो नांतर एका कुशीन भलायकी बिगडली जाता आनी एका कुशीन संतोश आमी होगडायल्लो जाता आनी सगळें जिवीतच एका तरान जडायेचें कर्णकान गेल्लें जाता. आनी हय एका संदर्भांत आमकां बरवसो दिवच्याक प्रेरण जालें. कितलीं व्यक्तित्वां पवित्र पुस्तकाक गेल्यार कितलीं व्यक्तित्वां आमकां बरवसो दिल्लीं आसात. अब्राहाम बाबार्थाचो बापूय म्हणटात, ताका बरवशाची आवय म्हणयेत. आपूण खंय वेता कितें जातलें म्हणलें कांय कळीत नासतना बरवशान देवान आपयल्ल्या कडेन, सांगिल्ल्या कडेन, धाडिल्ल्या कडेन, ओडुल्ल्या कडेन, आपयल्ल्या कडेन वेतच रावलो. आनी काली एका रेवेच्या कणा बरी आसलें ताचें जिवीत सगळ्या रेवेच्या एक व्हड राशी बरी भुरग्यांपणांनी, बेसावांनी, धादोसकायांनी भरलेलें जिवीत आनी व्यक्तित्व आनी ताचें जावंक पावलें. निर्गमन ग्रंथांत मोईचें आनी एक व्यक्तित्व, ताका इजिप्तांतल्या दळडीरपणांतावन इस्रायलांतांनी काडन ताका दळडीरपणांतावन तांणी बसयल्ल्या दुदाच्या, मोवाच्या, रुचीच्या, गटायेच्या गांवाक आनी जाग्याक लोकांक आपोवन व्हरूंक ताका आपोवणें मेळटाना. ताणें म्हळें सर्वेस्परा राया लागीं वचूंक आनी इस्रायलितांक इजिप्तांतावन भायर हाडूंक हांव कोण? निर्गमन ग्रंथ तिसरो अवस्वर 11वी वळ. तो एका तरान भियेल्लो जालो, कंत जाली, ताका अस्कत भोगलें, ना समजणेसो जालो आनी अस्कत जालें. सगळें जिवीत कितें करता जाता कितें आपोवणें म्हण ताका कळलें ना. पूण सर्वेश्वर म्हणटा, हांव तुज्या सांगात आसा
आणि तुझ्या सांगात असतलो आणि तू तुझे मिसांव सुफळ करतलोय आणि पाठी येवन याच दोंगराचेर तुम्ही देवाची स्तुती गायतल्यात. निर्गमन ग्रंथ 3 वस्वर 12वी बोड. असले एका बरवशान बरुल्लो मईचे बरवशान गेलो. बरवशान ताच्या लोकांक ताणें इजिप्तांतल्या उणेपणांतावन, इजिप्तांतल्या बंदडेतावन, इजिप्तांतल्या दळणीरपणांतावन बसायल्ल्या दुधाच्या मोवाच्या गटायाच्या रुचीच्या गावाक बेसावाक आपण वर गेलो. देवाचेर भावार्थ, सर्वेश्वराचेर भावार्थ आनी जिणेंत बरवशान पैन करून गेलो. हे बरवशाचें व्यक्तित्व. आनी एक बरवशाचें व्यक्तित्व आसा. मक्काबेवाचें पुस्तक, दुसरें पुस्तक 7व्या वस्वराचें पयलें वाचप. आंटियोकस रायान ह्या एका स्त्रियेचें तिचें नांव दिवना, तिका बरोवसो म्हणून आमी नांव दिवयात. शी हेज नो नेम, होप कॅन बी हर नेम. तिच्या 7 जाणां पुतांक एकाच दिसाची वेश्टी मारतना तिणें धैर्यान जो देवधर्माचे कितें कायदे आसात, कितें नेम आसात, कितें संप्रदाय आसा ते आसा तशें पाळूंक तांकां धैर्यान धरलें. आनी ती म्हणटा, आनी देवाचें उतार आमकां म्हणटा, फकत सर्वेश्वराचेर बरवसो आसलेल्यान तिणें एकाच दिसा 7 पुतांचें मरण पळयलें जाल्यार तांकां धैर्यान तिणें मुखार धाडलें. म्हाका बाबाचें दुसरें पुस्तक 7वा वस्वर. एकली स्त्री म्हज्या वळखीची 17 वर्सां हांव तिजो पूत धरणीरीत लोळो नासलो. तिणें 17 मोगान ताची 17 केल्ली आनी ती म्हणाली, फादर देवान म्हाका सोडून घालूं ना, देवान म्हाका सोडून घालूं ना, देखून म्हाका ह्या म्हज्या पुताची साखरी करूंक जाता. देवान म्हाका सोडून घालूं ना. 17 वर्सां म्हजो पूत धरणीर लोळटा, ताचेच निर्धार ताका घेवंक जायना, ताचेच जिवीत ताका नियंत्रण करून चलोवंक जायना. पूण ही आवय 17 वर्सां हांव ताची मोगान जतन घेता आनी म्हणटा, देवान म्हाका सोडून घालूं ना, देखून म्हाका ह्या म्हज्या पुताची साखरी करूंक जाता. एक अखंड बरवशाचें आनी भावार्थाच्या गुंडायेचें उतर तें. मोगाच्या बाबा भयणीनो, रातीक उदक पळोवचें न्हय खंय आनी दिसार चंद्र पळोवचो न्हय खंय. रातीक उदक पळयल्यार एक तर उदकाचो एक अनुभव बारी एक भिरांतसो अनुभव जायत. दिसाक चंद्र दिसना, दिसाक सूर्य पळयचे, रातीक कितें तरी उजवाड पळयचे. आमच्या जिवितांत कश्ट येतीत, कंती येतीत, भिरांत येतीत, अडचणी येतीत, कावजणे येतीत, अनवरां येतीत, पिडा शिडा येत. आमकां सोडून घाल्ल्या बरी जावंक पुरो. आमीच मोगान पोसुल्ले आमच्या भुरग्यांक हांवें आमकां सोडून घाल्लो अनुभव जावंक पुरो. आमकां इतलीं वर्सां आमी सांगाता इश्टागती नासल्ले हांव एका दिसांनी इश्टागत मोडून पडले जावंक पुरो. पूण रातीक उदक पळयनाये, दिसाक चंद्र पळयनाये, दिसाक आमकां सूर्य जाय. लाराची गास मात्र पळयनाये, बरवशाच्यो बुरूज पळय जाय. सर्वेस्परो आमकां बरवशान भरता. जेरेमिया प्रवादी आपणाक कांयच कळीत ना, आपूण भुरग्या बरी आपणाक कितें साद ना म्हणलो. तो म्हणटा बाबिलोनांतल्या निवासीक, वय तुमचे पासत म्हज्या मनांत कसलो येवजण आसात म्हणून हांव खरेंच जाणा. सर्वेश्वराशें म्हणटा, तुमच्या हिता पासत, तुमच्या क्यास्ते पासत न्हय, तुमच्या हिता पासत हांवें बरवशान बरलोलो फुडार तुमकां रचचे खातीर केल्ल्यो येवजण्यो. तुमच्या हिता पासत हांवें तुमकां एक बरवशाचो फुडार रचचे खातीर हांवें केल्ल्यो येवजण्यो. प्लॅन्स टू गीव यू होप अँड फ्युचर. जेरेमियाचें ग्रंथ 20 आनी 9 वस्वर 11वी बोड. ह्या उतरा संगी हांव सोंपयतां. ह्या पूण शेतांत व्हडा मोगान, व्हडा भक्तीन, बरवशान ह्या बासिलिकाक आनी ह्या वार्षिक महोत्सवाक आयलेली आमी भाव आनी भयणी खंडीत आमकां बरवसो निराशी करचो ना.
रोमागारांक पत्र 5वा बसवार 5वी बळ सर्वेश्वर चालो रे साबरी फात आमकां हर एकल्याक बरोवशान भरतलो आमी उजवाड पळोवंक आमी उजवाडाचे उजवाड पळोवंक शेवटाचे शेवट पळोवंक आमकां बरोवशान भरून दी आमेन.